Soglyang tumkan diborodis aundeta mogacha baba bunyando ay samim bo bagyun kursachi do bajik porok sumurumta ya amcha baradicha gawan gorens kushal kaito dis zori ami amcha kutumbani asaw ya vedar ami bawartan ya misachi betin wanto घेऊया आणि या bo am baradicha bo povit kursak आमची मागणी आम्ही उबारून आम्ही वांटो घेऊया तेरीत भाशेन ह्या मिसा बेटीन आम्ही मागतांव दिनवासनीची इंतेसांवां निफा आनी मेना पेरेरा फ्रित्सी फेर्नांडीस लॉरी एंड लेना सिमॉयस मिल्टन एंड माशिता कुतिनो एंड कुटुंब बेजल एंड लिंडा बोरे भलायकी खातीर मागूंक लायतात Cruzina Pinto, Angela Pinto, Rohan and Aaron, Antoinette Pinto आणि कुटुंब, Luisa Costa आणि कुटुंब तांचे बरे भलायकी खातीर खातीर आनी दिनवासनीच्या इंतेसां पासत चोकिना बरेटो आणि कुटुंब, जोकिम फेर्नांडीस, मायकल आणि सुकोरिना आणि कुटुंब, Zoya आणि लिडा जुआंव सोंपून गेल्ल्या बाबा बुड्यां खातीर Benjito Pinto, Antonetta and Isabella Culasso, Mariani Fernandez, Santan Fernandez, Agustin Pinto. आपल्या वाढदिवस समारंभातल्या खातीर मार्वन फेर्नांडीस आपणाक नोकरी मेळचे खातीर रिचर्ड हो आमचो भाव आपले मागणें घालता तशेंच मोगाच्या बाबा बुड्यांदो सगळे कोवीड पिडेन आसलेल्या कश्टावतल्या आमच्या बाबा बुड्या पासत ह्या कोवीड कुर्साचे परबीन आमी भेटोवया तांकां सगल्यांक इलाज मेळूंक तेकोडी मेळूंक आमी खेरीत भाशेन आमची मागणी उबारुया Sukle Virawaya, Yanika Gyukadidana Gain Gyuya, A29, page number 15, A29. I saw this for Aman Mito Soruya Piso ay so ang cheper beso Nung nagitro sunggahuya Sobrang cedare kay koro Sundo sa nula soruya Ocean moro na chikang sante bakumi Moy mami tori dihoya Hallelujah, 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 hallelujah. I stay when I'm God in the desert. Saja yung bisa sokot-kot yang kurung Semuanya di mauka Ekalis monachim sang sobi Lewas melatayuka Ogot tapakani putakani puli Otnya sodang sastra Hallelujah, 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 hallelujah.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां पवित्र कुर्साचो आशिर्वादान भरलेलो दीस आवंडेता. आयज आमी बाराडेचो पवित्र कुर्साची परब समोर ओंपता. 9 दीस पवित्र कुर्साचेर नियाळ केल्या उपरांत आयज आमी परगट करता. पवित्र खुरीस नवो स्वर्ग आनी पृथ्वीचें दोंडूबाल. जेजूचो खुरीस सगळ्या पिडा रोगां मदें बरवशाचो दोंडूबाल आनी नव्या स्वर्गा आनी पृथ्वीचो बावटो. तर ही कुर्साची परब आमच्या गांवचेर आशिर्वाद घालूं, कोवीड पिडा रोगांतली राखूं, आमच्या कुटुंबाचेर, वावराचेर आनी सगळ्या मागण्या गरजांचेर आशिर्वाद पडूं. तशेंच सोर भोंवती गांवच्या भाव भयणांचेर तशेंच मागण्या गरजांचेर आशिर्वाद पडूंक आनी कुर्सार आसऱ्या काल आमी जेवंक ह्या परबेच्या मिसा भेटेन मागुया. आणि मोगाच्या भावा भयणांनो, हीच उमाड्यांनी ह्याच उमाड्यांनी आनी खुशालकायेन ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेतना खालतिकायेन सगळ्या आमच्या पातकांचो उगडास करून दूख धरून हे भेटेक आमी सगळीं तयार जावया. पवित्र खुरीस आमच्या भावार्थाची गवाय. सोम्या जेजू, जरूय तुज्या कुर्साक आमी मान दिता आनी ताचो वापर करता, तरूय आमच्या जिवितांत आसलेले खुरीस भावार्थान आनी मोगान पळोवंक आमी चुकल्या. आमकां बोगोस. पवित्र खुरीस समदानाची बोली. क्रिस्ता, तूं खुर्सार मेलोय, आमकां पातकांतली सोडून दिवं, पूण आमच्या बाबा भयणां सोवें एकवट आनी संदान करचे बदले झगडी आनी दुस्फोट केला आनी उलयनासतना रावल्या, रागान आनी नाटकायेन जियेल्या. आमकां बोगस. पवित्र खुरीस नवो स्वर्ग आनी पृथ्वीचें दोंडूबाल. सोम्या, आमी बरवशाची मनशां कशीं जिवंक ना, वायटाचेर, पिडेचेर आनी तरेक दुखांचेर आमचें मन लावन रावल्या. दुसऱ्या सोवें बरें पळोवंक आनी गरीब पिडेवंतांक आदार दिवंक संदी घेवंक ना. आमकां बोगस. आणि सोर पुर्विदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. त्रिएक देवाक आमी सगळीं दिनवासुया वाखाणुया मोहिमा गावून. Moima,
আমি তোকা নমস্কার করতাম, আমি তোকা দিন বাঁচতাম, তোর হই বাবা পাশ, আমি তোকা কান্তাম, মই মা, মই মা। आमकां वीट आयली तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें स्वरूप धाडलें. लोकांक साबून ताणें इस्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो.
लोक मोजेसाक सांगूंक आयलो, सौरस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवंक आमी पातळ केले. सौरस्परान आमचे सोशिल्ले हे स्वरूप पयस करचे म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनंती कर. मोजेसान पोरचे खातीर विनंती केली आनी सौरस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको स्वरूप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर स्वरूप चाबलो ताचेर नदर गायल्यार तो वाचतलो. म्हणटच मोजेसान एक पितुळेचो स्वरूप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक स्वरूप चाबलो तो पितुळेच्या सर्पाचेर नदर घालतलो आनी वाचतलो. देवाचें उतरें. देवाचें उतर. आमचो जबाब सावदी सौरस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. म्हणुया, सौरस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चीत दिवंक आयक म्हजे पोरचे. हांव सांगूंक वेता तें कान दी. ओपारांनी खबर सांगता, पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. जबाब सौरस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. तो ताका मार घालतलो तेन्ना ती ताका सोडूंक लागतली आनी काळजांत तावन ताचे शीं परततली. तेन्ना देव आपले कडप म्हूण, परमेस्पर देव आपलो तारोग म्हूण ताका उगडास येतलो. जबाब सौरस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण तोंडा पुरती मात ताचें उलोवप, तांच्या ओठांनी उतरां फोडकिरी, ताका दिल्लें उतर काळजांत ती सांबाळी नासली. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वासी नाल जाली. जबाब सौरस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण आपले व्हडे कलायेन ताचें पातळ ताणें भोगशिल्लें आनी ताका सोडयली. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध ताचेर चडोवंक दिलो ना. जबाब सौरस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. प्रकाशनीच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें एक नवें मळब आनी एक नवी प्रितूम देखली. पयलें मळब आनी पयली प्रितूम नाच जाली आनी सोमदिरूय नाच जालो. आपल्या न्हवऱ्याक नेटून तयार केल्ले खोपले पोरी पवित्र शार नवें जेरुसालेम स्वर्गांत जावन देवा कडसून देंवतालें तें हांवें पळयलें. सिंहासनांत जावन व्हडल्यान असो उलयतालो तो एक ताळो हांवें आयकलो. हो पळयात मनशां मदें देवाचो तोंबू. तो तांच्या सांगाता रावतलो. ती जातली ताची पोरजा आनी होच तांच्या सांगाताक देव जातलो तांचो देव. तांच्या दोळ्यांतलीं सगळीं दुखां तो पुसून काडटलो. मरण आनी आसचें ना. दूख आनी करची ना. रुदन सोंपतलें. कश्टूय आनी आसचें ना. आदलें सगोट सोरोन गेलें. उपरांत सिंहासनार बसलेलो आसा ताणें म्हणलें, पळयात सगल्यो वस्तू हांव नव्यो करतां. ताणें म्हाका आनीकूय सांगलें, हें बरोवन दवर, कित्याक हीं उतरां खात्रेचीं आनी स्वताचीं. आनी ताणें म्हाका म्हणलें, जालें, हांव
अल्फा आनी ओमेगा म्हणजे ओरोप आनी शेवट. जिविताचें उदक व्हांवते ते झोरींतलें तानेल्यांक हांव फुकट पिवंक दितलो. जैत व्हरतेल्यांक म्हजे कडसून हें दायज मेळटलें आनी हांव तांचो देव जातलो आनी तीं जातलीं म्हजे पूत आनी म्हज्यो धुवो. पूण जीं कोण साक्षी दिवंक भिरांतीन फाटीं सरल्यान वो भावार्थाक विस्वासी रावलीं नात, जीं कोण नश्ट करून बसतात वो खून करतात, जीं कोण पोजोडपणांत लोळटात वो घाडीपण चलयतात, जीं कोण कुड्या देवांक पुजतात वो दुसऱ्यांक फसोवंक भोंवतात, ह्या सगल्यांचें दायज उज्यान आनी गंडकान चलतें कोण हें तें दुसरें मरण. देवाचें उतोरें. देवाची उडोवकार. शिववर्तमानाक आमची काळजी मनां तयार करून सगळे उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. जुआवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिववर्तमान. जेजून निकोदेमाक म्हळें, स्वर्गार जावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगोर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोजेसान ओरोण्यान सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास देंवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास देंवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचे कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचे शिववर्तमाने. मोगाच्या बाबा बिणांदो, आयज आमी बाराडेची भाव बिणां सगळ्या खुशालकायेन, फुडें दोबाज्यान न्हय पूण खुशालकायेन तरी भावार्थान ही जेजूच्या भोव पवित्र पुरसाची दोबाची परब समोरमतांव. मायाचे ते तिसरेर जावन आसा आमच्या गोंयांतूय सगल्या गांवांनी खुशालकायेचो पुरसाचो दीस. जायती इग्रोजो कॉपेलां जावं कुरीस आसात जंयसर आमी ही परब भोव पवित्र पुरसाची समोरमतांव. आनी आदींच जावन आमचे पुर्वज हे करून आयल्यात, कित्याक सुटयाच्या दिसांनी सगळे कुटुंब घरा येतालीं आनी भाशेन सगळीं सांगातान ही परब गांवची
भाव भयणां जावं वाड्यांतलीं जावं समुदायांतलीं भाव भयणां समोर उमतालीं. कुरीस आमकां सगळ्यांक एकठांय करता. आनी भाशेन आमकां सगळ्यांक क्रिस्ती भावार्थ्यांक आमची अस्मिताय आयडेंटिटी जी आसा ती आमी समोरमतांव. We celebrate our identity in Christ, in the Holy Cross. जेजूचोच वो पवित्र कुरीस आमच्या जिविताचो कुरीस. ही भाशेन मोगाच्या भावभयणींनो, ते मायेच्या म्हयन्यांत आमी पळयता न्हय फकत 3 तारखेक नाक्या म्हयन्यान पर्यंत वो पवित्र कुर्साची परबो आमी आमच्या गांवांनी आमच्या कुर्सांशी समोरमतांव. आमकां अस्मिताय दिता. वो पवित्र कुर्साची दोबोळाची परब खरें म्हणल्यार 14 सप्टेंबराची सेवा धर्मान आमच्या पवित्र सभेच्या सेवा धर्मान 14 समोर उरता. कितें भाशेन एक्झॉल्टेशन ऑफ द होली क्रॉस ही परब. आनी हीच ती परब आयज आमी समोर उरतांव व्हडा दोबाच्यान. पूण ही परब पवित्र सभा कित्याक समोर उरता? कित्याक 14 जावन आसले कितें दीस पवित्र सभेच्या इतिहासांत. आनी ताचेहून अदीक वो पवित्र कुर्साची परब न्हय एक देवोत्सव. खरेंच तो जेजूचो खरो कुरीस ताचो समोरून करता. जेजूचो खरो कुरीस, द रियल क्रॉस ऑन वीच क्रायस्ट वॉज क्रुसिफायड, जीसस वॉज क्रुसिफायड. आनी इतिहासांत तर आमी गेल्यार मोगाच्या बाबाबड्यांदो आमकां मेवता 3ऱ्या शेंकड्यान 313 AD जेन्ना एक रोमाचो राजा कॉन्स्टंटायन म्हणलोलो राजा जावं येतालो. ताका आनी दुसरे ऑपोजिशन आसलेले, कित्याक रोमाचें एम्पायर व्हडलें आसलेलें, वांटलेलें. आनी दोग जाण ताका एम्परर जावंक सोदताले. देखून
पेर्शाक आनी हे भाशेन थंयसर जेरुजालेम शार ताणें घुसपट केली जायत्या क्रिस्तांवांक पिडाक आनी फकत हेराक्लियूस हो राज आयलो तेन्ना 627 ह्या वर्सा ताणें जोयत वेलें हे पेर्सिया राजांचेर आनी परतून हो खरो कुरीस हाडलो आनी तो दीस जावन आसलो 14 सप्टेंबराची ह्याच खातीर जेजूच्या भोव पवित्र क्रुसाची जोयत 14 सप्टेंबराची समोरुमता पूण मोगाच्या बाबा ब्रेंदो होच खरे कुर्साचे उरूम जावन आसा आमची परब आमी समोरुमता जेजूचो कुरीस मोगाच्या भाव ब्रेंदो एक दोंडूबाल नव्या स्वर्गार आनी पृथ्वीचे आयचो विशय ह्या नोवेनाचो आनी हे भाशेन आमी कित्याक म्हणटा आयज जेन्ना जायते नोवेनाचे विशय आमी निहाळल्या दोंडूबाल नव्या स्वर्गार आनी पृथ्वीचे कित्याक आमी पळयल्यार जायते पिडा जायते ओस्काची पिडा निसवणटण जाल्ली आसा शारांची पूण पुरीसकूय सदांच जोयतीवोन जाता आतां हालीं थोडीशीं वर्सां फाटीं 20 वर्सां फाटींकूय 20 वर्सां फाटीं अमेरिकेचे ट्वीन टावर्स जे आसलेले थंयसर पळय त्या ट्वीन टावर्सान पुरीस आसलेलो 20 मेत्रांचो 20 मिटर्स ते ट्वीन टावर्स दोनूय कोसळोन मोडले बॉम्ब घालून विमानां मारून पूण हो पुरीस थंयसर उरलो उबो ग्रावंड झिरो हाचेर आनी एक खुणा जाली अमेरिकेच्या देशाक भावार्थाची बोरवोशाची नवसरणीची जायतो लोक जो बाबार्थीपणान जियेतालो संवसारी मनान जियेतालो ही खुणा ताणें पळयली कुर्साची आनी आजून एका बाजलिकेन थंयसर ती दवरलेलो आसा तो कुरीस पुणा ती कुरीस सोर शेवटी जोयतीवोन आतां ते ट्वीन टावर्स आसा थंयसर बरी सोबीत म्युजियम केल्लें आसा पूण हो कुरीस आसा एक गोवाय जोयताची सगळें निसवणटण जातलें वेतलें पूण जेजूचो कुरीस सोर शेवटी वायटाचेर सगळे तरेच्या वायट पदवेचेर जोयत व्हरता हे एक भाशेन निरोप जावन आसा आनी मोगाच्या बाबा फुड्यांदो आमचो ही बाराडीचो कुरीस आमी तर हांव नोकळो सारको इतिहास भोव थोडो इतिहास आसा पूण हांवें एक कांतार आयकल्लें की पोर्तुगेज तेंपार हो कुरीस बांदलोलो आनी हांगासर हेच भाशेन जे पळय जायते फावट विसोर पडटा तेच भाशेन हांगासरूय एक विसोर पडलो पूण एका पाद्रीक खंय सोपोन पडलें आनी ह्या दर्शनान ताणें पळयलो बाराडीचो कुरीस बुराक हें घालून आसलेलो लायट हावस कसो उजवाड आनी तो सोदीक आयलो खंय आनी भाशेन हो कुरीस मेळ्ळो आनी भाशेन जरी तो आसलेलो देवस्थान चलोन आसलें देवस्थान हो पवित्र कुर्साक सुरू जालें हे भाशेन इतिहास कोणें एक कांतार घडलेलें आसा बरेंच जाल्यार आमी नोकळो पूण एक सोत उगडाप येता कितलोय तो कुरीस लिपून व्हरूं कितलो तो ताचे बेपरो जावं सोर शेवटी तो जोयत जाता सांता भक्ताच्या जिवितान मोगाच्या बाबा ब्रेंदो तांणी जायते पावटे जायत्या सांतांनी भक्तांनी कुरीस वापरलो जेजूचे गोबाय जावं नवसोदनी हाडूंक हे भाशेन कुरीस दोंडूबाल बोरवोसो सगळ्या मनशांक आमकां मेवता भाग्योन फ्रांसीस शावेर कुरीस घेवन आयलो एके हातांत आनी बाबाक ताणें पोरगोट केलो आनी सगळे इंदेच्या आनी आसीच्या गांवांनी तो गेलो कुरीस घेवन भावार्थान काळजीदारपणान मोगान जेजूक ताणें दिलो संवसाराक कित्याक उपकारो जोडलो संवसार इबाडलो जोत न्हू ह्या जेजू खातीर आमचें जिवीत आमी भेटोवया आनी भाग्योन फ्रांसीस शावेर सदांच म्हणटालो आनीक सायबा कुरीस धाड म्हज्या गांवांना भाग्योन जुझेवाज आमी जाणा आमचो गोंयचो आस्कारी थंय बी हेच भाशेन गेलो कुरीस घेवन आपल्या हातान पोरगोट करून श्रीलंके जसो बाबार मोरतालो क्रिस्ती बाबार तो परतून ताणें जिवो केलो गोवाय दिली पवित्र कुर्साची हे भाशेन पवित्र कुरीस नवसोरता आमचो बाबार आनी आमकां गोवाय करता म्हणटच भाव ब्रिंदो ही भाशेन पवित्र कुरीस जावन आसा खुणा एक दोंडूबाल संवसाराक समाजाक भाग्योन फ्रांसीस आसिजीचो आमी जाणाव ताची तो किरीत भाग्योन 13व्या शेंकड्यान आनी हे 13व्या शेंकड्यान पूण पवित्र सभेन जायती एक भाशेन संवसारी मन आयिल्लें आनी जायतो निग्लेक्ट आसलो भावार्थाचेर आनी भाग्योन फ्रांसीस आसिजीचो व्हडले कुडींतलो आसलो पूण
ताकाय हीच भाशेन नो सोडणी ताची जाली तेन्ना तो भाग्योन दामियन इग्रोजीच्या जे एक भाशेन मोडलोली इग्रोज आसली थंयसर पावलो एका दिसा आनी ताका ताडो आयकलो आनी ताणें खुरीच पडयलो आनी हो ताडो ताका हे भाशेन म्हणलें रिपेर माय हावस वीच इज फॉलिंग इन निग्लेक्ट रिपेर माय हावस वीच इज फॉलिंग इन निग्लेक्ट भाग्योन दामियनाचे इगोजेन हो खुरीच आसलो तो ताका उलयलो आनी भाशेन भाग्योन फ्रांसीस आसिजीचो एक व्हड नो सोडणीचो नामणो जालो भोव पवित्र पुरसाचो म्हणटच मोगाच्या बाबा बुड्यांदो आमी ह्या 2 वर्सांनी आमी जाणाव संवसारांत ही ओस्काची ही कोवीड पिडा आयिल्ली आसा आनी अदीक आनी अदीक ह्या दिसांनी ती वाडलेली आसा पूण जेजूचो खुरीस पुरसाचेर तर आमी बाबाड दवरलो आमची नोदोर मानली जाल्यार आनी भावार्थान सोत मानता जाल्यार दुबाव नासतना ह्याच भोव पवित्र पुरसातावन ह्या पिडेचेर आमी मिसळीत वतले देवा लागीं आमी मागूंक जाय ह्या भोव पवित्र पुरसा लागीं आमी मागूंक जाय आमकां हे पिडेंतली राखूंक सांबाळूंक आनी वायटांतली निवारूंक म्हणटच हें की आमी करूंक हे आख्खे नोयेन आमचे बाराडेचे पुरसाचे कोवीड पिडे खातीर भेटयल्ले आसा सगलो लोक जो कोवीड पिडेन सोंसता तांकां ह्या भोव पवित्र पुरसातावन इलाज मेळूंक हाचे पयलें वाचप आमी आयकलां लोगोंटीचे दिसोर मोजेस जेन्ना हो पितळेचो सोरोप उबारता कित्याक तो कोत्ता कित्याक लोक मोजेसाचे देवाचे गुणगुणटालो कित्याक तुवें आमकां इजिप्तान भायर काडली आमकां हिंगा ओरोण्यांत मरूंक हांगासर जेवण ना उदक ना कांयच खावूंक ना आमी मोरता बुकीन थानीन ही भाशेन गुणगुणटा तेन्ना हे सोरोप येवन ताका चाबूंक लागता तेन्ना तांचें मन उजवाडलें लोक मोरतालो जायतो आनी तेन्ना मोजेस देवाक उलो मारता देव म्हणटा उबार तो पितळेचो सोरोप जो कोण ताची बाबार्थान नदर मारता तो वाचतलो आनी होच पितळेचो सोरोप जालो खुणा जेजूच्या पुरसाची देखून जेजू आयच्या शिव ओटोमा म्हणटा जे परी मोजेसान ओरोण्यान सोरोप उबारलो तशेंच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय आनी देवान आपल्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की संवसाराचे कास्ये फॉर्मोन मारूंक न्हय पूण पुता वरी मनशा कुडाचें थारोण करून धाडलो जेजूक उबारलो खुर्सार खुरीस जावन आसलो एक शिरापाची कुडां एक लोजेची कुडां जुदेवांक एक कांटाळो भाग्योन पावलो म्हणटा आनी गिरेकांक एक पिशेपण पूण आमकां भाग्योन पावलो म्हणटा ताका पुरगोट करतल्यांक जावन आसा देवाची जाणवाय जे आमकां मनशांक समजना फुडें जेन्ना ओरोणें नासलें तेन्ना मोजेसान पितळेचो सोरोप उबारलो तेन्ना म्हणलें कितें कोत्ता मोजस जाय तेन्ना म्हणलें आसतलें पूण जी कोण भावार्थ दवरलो त्या पितळेच्या सोरपाचे आनी नोदोर मारली भावार्थान ती वाचली बरी जाली आयच्या काळान जेन्ना आमी म्हणटा पवित्र पुरसातावन दोंडुपाल नव्या स्वर्गान पृथ्वीचे ही भाशा आमी परगोट करता तेन्ना जायते म्हणटालें कितें सांगताय पुरसातावन कशें आमी सगळें सोंसताव पिडा जाय तो आमचो लोक मरून गेला जेजू तो खरेंच सोडगोंडार जाल्यार आमकां सोडगोण जाय आतां ना मोगाच्या भाव बिंदो हो पवित्र कुडीस पोदविधान आमचो भावार्थ जिवा कोता आमकां ह्या भोव पवित्र पुरसातावन माकल्यांत बावतिस्माच्या दिसा आनी ह्याच पुरसाचें जिवीत आमी जियेता होच कुरीस आमच्या जिवितान जोयत जाता जेन्ना आमी मरता आमच्या होंडार तोच कुरीस आमी घालता ही भाशेन दाखोवपाक आमी खुर्साची पोरसा आनी होच कुरीस आमकां सोडवण दिता सगळे वायटांतली पिडेंतली आनी मोरनांतली म्हणटच मोगाच्या भावा भयणींनो आयच्या संवसारांत भावार्थाची क्रायसीस आसा एक व्हिडिओ आयिल्लो आसा म्हणटा इन्वेन्शन जाल्या तितलेंच संवसाराची दुकोड आयला पिडा आयिल्ल्यात जेन्ना 1917 स्पॅनिश फ्लू आयलो तेन्ना रेडिओ ताणें काडलो रेडिओ वेव्स आनी रेडिओ वेव्स कोण डिस्टर्ब करता सोयबान हे भाशेन ही पिडा आयली म्हूण तेन्ना उपरांत दुसरें वीस लूज जालें तेन्ना राडर काडलो राडराचेर वेव जावन हे भाशेन जायतो लोक पिडे अस्केची पिडाक सांपडली आतां म्हणटा 5G काडला आनी 5Gचे सगळे मोडबान आसा इलेक्ट्रिफिकेशन जे एके भाशेन सोयबाक
जे सेल्स आसा डिस्टर्ब करता आनी पॉयझनस सेल्स येतात आनी भाशेन आमकां ही पिडा कोवीड पिडा आयिल्ली आसा तो म्हणटा हाचो सोल्युशन आनी कांयच ना हाचो सोल्युशन जावन आसा आमी अदीक आमची स्पिरिच्युअल एनर्जी जो आसा ओत्मीक बळ जे आसा ते आमी आपणावंक ओत्मीक वाटेन आमी वाडूंक जाय आनी भाशेन आमी हे पिडेची जोयत व्हरूंक म्हणटच ओत्मीक वाटेन जी कृपा देवाची आसा हे भोव पवित्र कुर्सात थावन मोगाच्या भाव भयणींनो आमी आपणावची गरज आनी भाशेन हे पिडेचेर कोवीड पिडेचेर आमी जोयत व्हरूंक खरें म्हणल्यार जायतो लोक हे कोवीड पिडेन मरता कित्याक ही कोवीड पिडेक लागून न्हय पूण भिरांतीक लागून ही पिडे आमकां भिरांत हाडटा आनी भाशेन जायते जाण दुसरे बी कोण सोडटात जीव सोडटात दुसरे बेपरवाक वतात ही पिडा मोगाच्या भाव भयणींनो देवाचो संदेश आसा हातूंत तो संवसार आजून पर्यंत पडना आमी वखदांच केली वॅक्सिनां केली पुरो न्हय गरजेची देव तांचे वरवीं वावुरता पूण आमी मागूंक जाय देवाशी परतून आमी येवंक जाय आमचें जिवीत आमी नवो सोरूंक जाय पातकी जिवीत वायटाचें संवसार जिवीत सोयंबाचें निसणटण आमी करता झाडां पेडां दोयरे न्हंयो आमी निसणटण करता तें बंद आमी करूंक जाय आनी आमी सोयंबाचो मोग करूंक आनी भाशेन आमी सादें जिवीत जिवंक हे भोव पवित्र कुर्सात थावन देवाची कृपा आमकां गरजेची तर मोगाच्या बाबा भयणींनो आयच्या दिसा ही पवित्र पिडे खातीर आमी मागतना पयली वस्त आमच्या जिवितांनी भोव पवित्र कुर्सा लागीं मागुया आमकां बाबार्थाची बोरवंशाची क्रिस्ती पर्जाकोर हो पवित्र कुर्साची पदवी आमचे सोबे लिपलेली आसा ती आमी ओळखून घेवपाक हे भोव पवित्र कुर्साक आमी भावार्थान आयच्या दिसा उलो मारूया हे कोवीड पिडे खातीर आमकां निवारूंक जायतीं आमची भाव भयणां ही पिडेक सांपडलेलीं आसा हॉस्पिटलांनी आमच्या गोंयांतूच आमी जाणा कितलो लोक आसा आमची आवय बापूय आमची गोची आनी जायते जाण मरून गेल्यात मागुया तांकां हे भोव पवित्र कुर्सात हांव जेजूची काकूत तांकां फाव जावं तांकां इलाज तांकां पिकोणी मेळूंक रीत भाशेन दुसरे सुवातेर आमचो भावार्थ आमी गोट करुया देवाचेर पातेवपाची गरज आमचो भावार्थ उत्सव आमचो भावार्थ अदीक संवसारी वस्तूंचेर आमी दवरलेलो आसा आनी आमचो भावार्थ दुबावाचो जाल्लो आसा मागुया आमचे भोव पवित्र कुर्सा लागीं आमचो भावार्थ अदीक तीर गोट करूंक तिसरे सुवातेर संदानाची आनी मोगाची मनशां आनी संवादाची मनशां आमी जावंक आवडया संदान वखसणें दिवची गरज जेजू त्या कुर्सार मेलो आनी सगळ्या मनशां कुडाक पातकांतली सोडवण दिली आनी ते मोरताना म्हणलें बापा ताका बोगोस हे भाशेन संदान केलें पुरी संदानाची गुणां पुरी जावन आसा मोगाची गुणां देवा आनी भाव भयणां सोबें इतलो ताणें मोग केलो दोनी हात जेजू कुर्सार विस्तारले हे भाशेन तो मेलो मनशा कुडाची कास्तीचें फॉर्मोन मारूंक न्हय पूण मनशा कुडाची सोडवण करूंक ताका उबारलो हेच भाशेन भाव भयणींनो आमी उबारलेलीं जावंक जाय आमी संदानाची आमी मोगाची देवा पेल्याच्या मोगाची भाव भयणां जावंक आनी कोवीड पिडे सुमया जायती आमकां संदी मेळटा आमी जायते पावट कोवीड पिडा जाली ओगी रावता कोणाक सांगोना सांगची गरज इट इज अ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कित्याक जायत्यांक कोणी पिडा जावंक शकता दुसरे सुवात दुसरी तुमच्या आदाराक पावतली आनी भाशेन गोजेवून पिडेवन भाव भयणांक पावूं हे एक भाशेन पुरीस पुरीस आमकां आपयता तिसरे सुवातेर आमी संवाद डायलॉग गरजेचो पुरीस आमकां सदांच उक्टण देवाची मोगाची भास उलयता सगळ्या मनशांक वेंग मारता सगळ्या मनशां खातीर जेजू कुर्सार मेलो सगळ्या मनशां पातकांतली सोडवण दिवंक न्हय फकत क्रिस्तांवांक सगळ्या मनशां कुडाक म्हणटच हो बोरवंशाचो संदेश हे दोंडूबाल जावन आसा आमकां एक नवो स्वर्ग नवी प्रितूम हाचें दुसरें वाचप आमकां सांगता प्रकाशनीचें कित्याक बागेन जिवांव ह्या प्रकाशनीच्या पुस्तकान नवो स्वर्ग आनी नवी प्रितूम पयलीं स्वर्ग प्रितूम नाटक जालें नवो स्वर्ग आनी प्रितूमीची खबर करता कित्याक पयले क्रिस्तांवांक जायतो पिडापीड पडटालो तांकां एक नवें दिशा दिवपाक नवो स्वर्गाची प्रितुमीची जायते पिडा मदें आसा म्हूण एक नवो स्वर्ग आनी प्रितूम येता आनी देव आमचे मदें बिराड करता म्हणून आनी दूख आनी रोडणें आसचें ना देवाचे पोदबेन देव भाशेन आमी देवाची पोर जातली होच तो पुरीस दोंडूबाल बोरवंशाचो आमकांय आयच्या काळान म्हणून आमी ओळखून घेवया आनी हेच खातीर आमी संवादान आनी सगळे तरेच्या वायटाचेर सगळे तरेचे पिडेचेर सगळे तरेच्या आपसुवार्थाचेर आमी झुजूंक
आजच्या दिसा खेरीत भाशेन हे भोव पवित्र कुर्साची परब आमी करतना ही आमच्या बाराडेच्या गांवांत आमच्या कुटुंबाचे, आमच्या भुरग्यां बाळाचे, आमच्या वावराचे, आमचे तरेच्या प्रोशनाचेर आनी सगळे दुसऱ्या भाव भयणांचेर पडूंक म्हूण खेरीत भाशेन ह्या जेजूच्या भोव पवित्र कुर्सा लागीं ह्या मिसाचे भेटेन खतखत्यान मागुया. आमेन. सगळीं उबी रावुया. आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सत मानता देवाक, सर पुर्विदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकड्या सुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं घडवी संभवलो, आंकवार मरितान जल्मलो, पोंसरा ताका अल्पणे कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोरे देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सर पुर्विदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्या मेल्यांची मन सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. जेजू कुरीस जावन आसा नव्या स्वर्गार पृथ्वी दोंडुबाल ह्याच भावार्थान आमची मागणी गोरचो बापा मुखार उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी पाप साहेब, बिस्म साहेब आनी सगळ्या यादनेक हे कोवीड पिडे समयार आपल्या शेळ्यांक मागण्यांक दवरूंक सगळो गवळीक आदार दिवंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी हे पिडे रोगांतली तांकां राखूंक भोव पवित्र कुर्साची राखण मागुया. आमचे सरकारी फुडारी हे पिडे रोगान बारी वावुरतात. पोरजेक बरो इलाज दिवंक तर तांकांय बरी भलायकी आनी ताणें जाता तितलेय उपाय घेवंक हे पिडेचेर जोयत व्हरूंक पवित्र आत्म्याची कृपा तांकां मागुया. कोविड पिडेन इलाज दिवंक वावुरतल्या फ्रंट लायन हेल्थ वर्कर्स, वॉयज, नर्सी, हॉस्पिटल स्टाफ, व्हॉलंटियर्स आनी NGOs तशेंच वॅक्सीन, ऑक्सिजन आनी वखदां करतल्या पवित्र आत्म्याची कृपा आनी भलायकी मागुया. आमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर पवित्र कुर्साचो आशिर्वाद सगळ्या तरेच्या पिडा रोगांतली राखूंक तशेंच तारवार वावर करतल्या भावांक बेगीन वावराक वचूंक आनी आमच्या भुरग्यांचेर, शिकपाचेर, जाणट्यांचेर आनी सगळ्या मागण्यांक गरजांचेर पवित्र कुर्साचो आशिर्वाद मागुया.
सर्गींच्या बो मोगाड बापा तुवें संवसाराचो इतलो मोग केलोय तुज्या एकल्याच पुताक संवसारान धाडलोय संवसाराचे कास्तीचे फॉर्मोण मारूंक न्हय पूण ताचे वरवीं मनशा कुडाचें संवसाराचें तारण करूंक तुज्या भोव पवित्र कृसातावन हें तारण आमकां आयच्या काळान कोवीड पिडेंतली तूं आमकां फावो कर आनी सगळ्या आमच्या भाव भयणांचेर पिडेंत आसलेल्या भाव भयणांचेर तुजो आशिर्वाद मागता हांव आनी आमची खालती भावार्थान विस्वासान केल्ली मागणी आयकून घे सगळे आमचे पोरजेची मागणी गरजो हे मिसा पेटेन उबारल्यान ती तुजे मुखार आमी उबारता तुज्या पुता जेसूचे नांवी Amen. Literature Verar Guide Prayer C16 page number 35 C16 मोच्या बाबा बुडांदो हे आमचे बलिदान सोर पुरविदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया हे तुमच्या दातले बलिदान आपल्या वानाकांनी मोहिमी आमच्या पयसुवीच्या सर्वेस्वर मानून घेऊ देवा आमच्या बापा खुर्सा रामणाचें बलिदान करून जेसून सगळ्या मनशा कुडाक पातकाचें बोगसणें जळोवन घेतलें हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतल्यान तूं मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान तुजे लागीं मागता हांव तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्वरात उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पुरवेदार आनी सासणांच्या देवा सोर काडी आनी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक वाखाणूंक फावो हो कायदो निकीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं मनशा कुडाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें रुखान तावन मरण उपजलें रुखान तावन जिवीत उपजोवचें रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जालो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण देखून खुर्सा जैतिवंत जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मिळून आनंदान तुजी स्तुती आमी म्हणटा
sorrisforto. Dongaraso sorrisforto. Soldari są sarbaunian, Molan tuja wojwowa. Osorginy razoj, Osorginy razoj, Somos moracina wieta takacoj, Somos moracina wieta takacoj. Osorgito ka soy, Osorgito ka soy. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडें. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच बरी जेवणातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडें. तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रोगोत. आतकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनच्या पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूचे कुडीन रोगोट शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रथमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगोन बापा, फिलिप नॅरी आमचो गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या सोंपून गेल्ल्या अदी करून कोवीड पिडे वरून सोंपून गेल्ल्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पळसडीत मुखां मोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. सगळे कोवीड पिडे खातीर वैज नर्सी, आमचो सरकार वावुरतेल्यांक इलाज दितेल्यांक आमी मागता आनी सगळी पिडेवंत भाव
दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली सगळे तरेच्या भिरांतींतली सगळे तरेच्या राग दुस्मानकायेंतली तूं आमकां निवार. दया करून जिवितान सोंस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेसू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरमोशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सुमिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दौरमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचे न्हय पूणचे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ. तुजो जियेताय राजोड चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान जेजूची शांती. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हो आसा जिविताचो उंडो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो कुर्सार मरून आमकां थारोण जोडून घेतलें. ताच्या भोव पवित्र कुर्साची आयज आमी परब करतना ताका भावार्थान ह्या वेळार आनी आमच्या कुटुंबांनी ओत्मीक रूपान ताका आवडेता ही सगळीं आमी सुभागी. सुम्या जेभितरचे म्हाका फावना पुरुषानूच म्हाका भलायकी मेवतली. शिसुकामच्या काजरेगेतना गायन घेऊया. D12 पेज नंबर 53. D12.
देवक दिन वासू गायन घेऊया ओगोनीत मोग जेजूचं. भोवमोगाल बापा पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या तिरेक देवा सगळ्या आमच्या काळजान मनान आनी बोलान तुमकां दिनवासता आर्गां दिता सगळ्या आशिर्वादा आनी देण्या खातीर आमच्या जिविता खातीर आनी तुज्या मासा रोगताच्या जेवणा खातीर तुज्या पवित्र कुसा वरवीं आमकां तुमी राखताय. सोर बायटांतली पिडेंतली आनी पातकांतली ह्या नवेनाच्या दिसांनी आमचो भावात उजवाडायला. तुजी कोवाय जावूं आमकां सुफुती मेवल्या. तुज्या उतरांतल्यान ह्या नवेनाच्या दिसांनी प्रवचन करूंक येतेल्या सगळ्या यात्निकां खातीर दिनवासता. ह्या वेळार आमच्या गांवचे कुटुंबाचे आनी सगळ्या वावराचे समर्पण तुझे भोव पवित्र कुसा कोत्ता आनी नवो सोर आनी प्रितूम घडपाच्या वावरान आमचो सहकार आनी जिवीत भेटयता. आमेन.
सोमिया जेसू क्रिस्ता खुर्सारूम कळटना तुवें बापाक भेटयलेल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलाय आनी ह्या तुज्या कुर्सात तावन उपजतल्या देवीक जिवितान आमकां भोरताय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जोडपणाक तुज्या संगात आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाच्या बाबा बुड्यांदो बाराडेच्या सगळ्या बाबा बुड्यांदो आनी दुसऱ्या शेजारी गांवांत रावतल्या आयज आमी ही आमच्या भोव पवित्र कुर्साची बाबाची परब समरमता आनी जरी तुमकां ह्या कुर्साचे बलिदानांत मिसा बेटीन वांटो घेवंक मेळूंक ना तुमच्या कुटुंबांनी हांव समजतात तुमी हे पडून तुमी वांटो घेतला म्हूण सगळ्यांक तुमकां म्हज्या बाराडेच्या भाव भयणांक काळजांत हांव दिनवासतां आनी खुशाल बरी ही जेजूच्या कुर्साची भोव पवित्र कुर्साची परब आवंडेता. आमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर आमच्या भुरग्यां बाळांचेर जाणट्याचेर सगळ्या मागण्या गरजाचेर होच जेजूचो भोव पवित्र कुरीस आशिर्वाद घालतलो आनी आमकां सगळे पिड्या रोगांतली वायटांतली राखतलो सांबाळटलो. आमचो बाबाट ह्या भोव पवित्र कुर्साचेर थीर करुया गोट करुया आनी जाता ते भाशेन मोगान एकवटान संदानान संवादान उदी करून आमचें जिवीत क्रिस्ती भावार्थाचें जिवीत जिवंक आमी वावरुया. सगळे आमची भाव भयणांनी हे नोवेनाच्या दिसांनी येवन आदार दिल्ल्या खातीर तुमकां आमी दिन वाचता. जरी आयज कोणाक हांगासर येवंक मेळूंक ना पूण तुमच्या कुटुंबानूच रावन एके भाशेन तुमच्या देवाचो आशिर्वाद मागता. आतां नोवेनाचें मागणें केल्या उपरांत भोव पवित्र कुर्साची दोबाचीक आशिर्वाद तुमचेर हांव घालतां. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो सुभापणी तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद जेजूच्या मोगान आनी शांतीन जिवंक तुमकां धाडटा. देवाची उडोवकार. खुर्साचें मागणें. भोव मोगाळ जेजू देवाचे शेडे हांव किरकोळ पातकी तुका आनी तुज्या कुर्साक मान दिवन नमस्कार करता. होच तो कुरीस आमच्या पातकाचो ह्याच कुर्सान तुज्या खांदाक गावो केलोय. होच तो कुरीस जाचे वरवीं तुज्या दोनूय हातांक आनी दोनूय पांयांक गावे जाले. ह्याच कुर्सान तुजी दूख चडयली आनी शेकी ह्याच कुर्सार तुवें तुजो प्राण सोडून आमकां सोडवण सोडली. आयज हांव हांगा आसां सगळ्यां पयलीं तुका दिन वाचता. तुवें हे किरकोळ पातक्या पासत हो कुरीस खांदार घेतलोय आनी ह्याच कुर्सार तूं मेलोय. तर मोगाळ जेजू ह्या कुर्सांत आमच्या दिसपट्याक जिविताचे कुरीस उबारूंक तूं बोर दी. आमच्या घरांत पिडा अनीत कोंत दूख आसा जाल्यार आमचे वेल्यो निवार आनी अदीक करून हे आमचे गोरजेन तुजो आलाशिरो फावो कर. किरीत भाशेन आमची जोड्याची खासगी गरजो मागणी जेजूच्या भोव पवित्र कुर्साक उबारुया. कोवीड पिडेन सोंसतल्यांक पासत उगडास करून तांकांय उबारुया. मोगाड माये कुर्सा मुडी तूं उबी रावन तुज्या पुताच्या कश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय. तर ह्या किरकोळ पातक्याची मागणी आयक आनी आमच्यो गरजो जेजू फुड्यान व्हर. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां घाल. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां घाल. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां घाल. आतां ओदोबाचीक भोव पवित्र कुर्साचे रेलिकीचो आशिर्वाद सगळ्या आमच्या गांवच्या भाव भयणांचेर हांव पाठयतां.